निलेश काब्राला तुमच्या सगळ्यांची गरज जाय पडटली. कुडचड्यार हांवें 2012 2010 खुबशे प्रोजेक्ट हाडपाचो प्रयत्न कुडचड्यार केलो. हांव मंत्री जेन्ना म्हाका संदी दिली पाटील चीफ मिनिस्टर मनोहर पर्रीकर दिली, मागीर प्रमोदान दिली, प्रमोदान दिली, तेन्ना जे म्हजे इतर मिनिस्टर असले आनी कामां केली, अंडरग्राउंड केबलिंग केले, आतां पायपलायनी चेंज करता. पूण 4-5 प्रोजेक्ट जे आसा खूब पयस केल्ले आसा आनी फाटीं 1 वर्स जालें आतां आमी हॉस्पिटल चालू केलें. कार्यकर्त्याक कित्याक करपाक जाय? फक्त म्हाका वोट दाखयले, ऑपरेशन पण वोट दाखयता, वोट दाखयता, म्हाज्या काय ना. चालू केल्लेपणे वस्तू फुडले बरे इमानदारी जावच्यो, बरे गोष्टी कुडचड्या खातीर जावच्यो, ह्यो चालू केल्यो तुमच्या संकल्पनेन म्हजे कडल्यान चालू केल्ल्यो 2012 आनी अशे आमचे प्रोजेक्ट आतां बंद पडलेले आसा. जावं ते बस स्टँड बंद पडलेलो आसा, स्विमींग पूल प्रोजेक्ट आतां येतो व्हडलो प्रोजेक्ट आतां 4 वर्सां जालीं तेजे फुडाकार वचना. अशे खूब प्रोजेक्ट, हँडलूम सेंटर कविताबाई खबर आसा तो बंद पडलेलो आसा. अशे खुबशे प्रोजेक्ट, ITI आनी एज्युकेशनाचे प्रोजेक्ट मुन्सिपली मार्फत आमी 2 बिल्डींग उबी केल्या थंय बंद पडलेले आसा. अशे खूब प्रोजेक्ट बंद पडलेले म्हाका लागून न्ही, चालू केल्ले कोणे? हांवें, तुमी सगळ्यांनी चालू केल्ले. आज फाटीं हॉस्पिटल जेन्ना चालू केल्ले तेन्ना म्हाका CMान 1 वर्स जालें पळय हॉस्पिटलाक, आनी आमी हॉस्पिटल बरें हे वाटणे आमचेच लोकां खातीर न्ही, आमी स्वार्थी न्ही, आमी कुडचड्यार लोक स्वार्थी न्ही, आमी लोकां खातीर सगळ्या खातीर चिंतता आनी आमचें हॉस्पिटल ते भशेन आमी केल्लें आसा. आतां 6 डायलिसीस बेड फक्त कुडचड्या वयले लोक येना, सगळे आवत मोठे येता. आतां फाल्यां परवा आमी 2 बेड वाडयता, 8 करता. सो म्हजें सांगपाचें कितें आसा, जेन्ना हॉस्पिटल जेन्ना इनॉग्रेट केल्लें आमी एक स्वप्न दवरलें, गायनेकॉलॉजी वॉर्ड हो केल्लो आसा 25 बेडाचो. थंय मेल बेड आसा 80, फिमेल बेड 80, सर्जरी OT केली, सगळ्यो गोष्टी कित्याक केल्यो आनी कित्याक हांवें फोर्स करून ते व्हडलें हॉस्पिटल बांदलें की आमकां ह्या लोकांक सुविधा मेळपाक जाय. हे परस पयलीं भिवपाची गरज आसता, रडपाची गरज ना अशें स्टेजीर सांगून हे परस जालें. म्हाका जे जाय आसलें हे हॉस्पिटला खातीर आमी फुडें वचोंक ना. नमस्कार, आमी कुडचडे मतदारसंघाक भितर आसा आनी कुडचडे मतदारसंघाक जर पळयत जाल्यार अनेक डेव्हलपमेंटाची कामां जी आसा ती निलेश काब्राल जो आसा आमदार कुडचडे मतदारसंघाचो हेणें हातीन घेतली आनी तेजे नंतर खंय तरी ह्या प्रोजेक्टा मोठे मोठे जे बीग प्रोजेक्ट आसा, जे करोडांचे प्रोजेक्ट आसा, हेंचे जे फावंडेशन किंवा तेंचे कामाचे हे जे हायट जी आसा ती स्टार्ट जाल्ली, कामाची फर्स्ट स्टेज स्टार्ट जाल्ली. पूण आतां जर पळयत जाल्यार ही जी कामां आसा ती खंय तरी कांय स्टॉप पडलेली आसा. करोडाचो रुपी जो आसा, जो लोकालो पयसो म्हणटा तो हांगा अशे पद्दतीन वेस्ट जाल्लो आसा. आनीक वारंवार सरकारा कडेन लोकय मागता, स्थानीक आमदार म्हणटा आपूण स्वता सुद्दां CMाक सांगलें की हे जे प्रोजेक्ट आसा, जे बंद पडलेले अनेक प्रोजेक्ट आसा ते सुरू करचे, पूण आयज पर्यंत ते सुरू जायले ना. आतां आमी हॉस्पिटलाचें 1 वर्स पयलीं उद्घाटन जाल्लें तेव्हा पळयल्लें, जे सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल म्हण ताका ख्याती दिवपाचें हें चल्लेलें. पूण जेन्ना सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल म्हण जेन्ना ख्याती दिता किंवा CMाच्या हातीन ज्या हॉस्पिटलाचें उद्घाटन जाता किंवा विश्वजीत राणे हेल्थ मिनिस्टर जेन्ना येता तेन्ना अनेक आश्वासन दिता, ती आश्वासनां खंय वयता? ह्या कुडचडे मतदारसंघाचे आमदार जो आसा निलेश काब्रालाक CMान सांगलें ह्या आमदाराक भिवपाची गरज ना, रडपाची गरज ना. पूण आयज अशी परिस्थिती येयला की कुडचड्यार जे प्रोजेक्ट जे आसा, जे इनकम्प्लीट जाल्या तितून स्विमींग पूल आसतले किंवा जे संत गतीन म्हणटा तशें चल्ला ते ओपन रवीण भवन आसतलें किंवा नवीन बस स्टॉप आसतलो किंवा आरोग्य केंद्राक ज्यो सुविधा ना, हे जर पळयत जाल्यार कुडचडेकारांक खरोखर भिवपाची गरज आसा असो एक सरासरी प्रश्न जो आसा तो निर्माण जाता. काल आमी पळयलें, काल जेन्ना कुडचडे मतदारसंघाक भाजप गटाध्यक्षाची निवड जेन्ना जाता तेन्ना काब्राल खंय तरी सरकाराचेरच उलोवन गेलो, कारण उलोवपाचो ही परिस्थिती येयल्ली आसा. कारण लोक जे आसा किंवा विरोधक आसा हे काब्रालाक बोट दाखयता. काब्रालान प्रोजेक्ट हाडले, हे इनकम्प्लीट पडला, एक प्रोजेक्ट कंप्लीट करपाक शकलो ना आनी जो कंप्लीट केला तितूंत सुविधा ना, तो जावन आसा आरोग्य केंद्राची इमारत. आतां हो जो पळय जाल्यार हो स्विमींग पूल जो आसा हो नवो प्रोजेक्ट करोडांचो, हो असोच खंडर जाल्लो आसा. हांगा हॉरर पिक्चर जर काडटलो जाल्यार बरो डायरेक्टर किंवा प्रोड्युसरान हांगा येवन हॉरर पिक्चर काडपाक जाता अशी परिस्थिती आसा कुडचडे मतदारसंघाची सद्या तरी. आतां लोकांचें एक मत आसा की कामां कित्याक जायना, कामाची संतगती कित्याक चलना, कित्याक कामाक प्रगती घेतना. जाल्यार निलेश काब्रालान सरळ सांगलें आसा की लोकांचो साथ जाय पडटलो. जेन्ना आपूण CMाक हाडटलो तेन्ना लोक येवपाक जाय, कारण वारंवार CMाक सांगून सुद्दां ही कामां आयज स्टॉप पडली आसा. जेन्ना मनोहर पर्रीकरान जेन्ना सेंट्रल आसलो तेन्ना गोंयाक येयला आनी गोंयाक तेन्ना जाका मतदारसंघ जाय आसलो निवडून येवपाक तेन्ना निलेश काब्राल म्हणटा की आपणें स्वताक सॅक्रिफायस केल्लें की हो मतदारसंघ ताका दिवपाचो, आपूण रिजायन जावपाचो. तशेंच दुसरी जी गजाल आसा, जेन्ना विधानसभेक इलेक्शन जालें फाटलें तेन्ना काँग्रेसीचे आमदार जे BJPक येवपा आसले आनी तांकां खंय तरी मंत्रीपद दिवपा आसलें, अशा टायमार
निलेश काब्रालाक फुडें प्रश्न येयलो की तुवें खंय तरी मिनिस्ट्री वयल्यान देंवपाचें, तेन्नाय तो म्हणटा आपूण प्रामाणीकपणे पक्षा खातीर आपूण देंवल्लो ह्या पदा वयल्यान. आनीक अशें आसून सुद्दां आपले जेन्ना मिनिस्ट्री PWD सोडली अशें आसतना सुद्दां आपली मतदारसंघाची कामां ही आपूण करतलो अशें सीएमान अनेक आश्वासन दिलें, पूण आश्वासन पाळलें वयता काय कितें असो एक सरासरी प्रश्न जो आसा तो निलेश काब्रालाच्या भाशणा वेळार आमकां कळोन येयल्लो आसा. म्हणजे हे जे प्रोजेक्ट आसा तुमकां आमी सगळे प्रोजेक्ट दाखयल्ले आसा जे इनकम्प्लीट आसा, जे कंप्लीट जावन सुद्दां तेजी संतगतीन चल्लेले आसा कामां. अशे प्रोजेक्ट हे येणाऱ्या काळाक पूर्ण जातले काय कितें असो एक सरासरी प्रश्न जो आसा तो कुडचडेकारांक पडलेलो आसा. म्हणटकीर कुडचडचो डेव्हलपमेंट किंवा कुडचडेच्या आमदारान जे सॅक्रिफाय केल्ले, जे आपले पद मिनिस्ट्री सोडून जे दुसऱ्या दिवपा खातीर तेणें त्याग केल्लो, ह्या त्यागाचें खंय तरी फळ हें काब्रालाक मेळटलें काय कितें असो सरासरी प्रश्न जो आसा तो काब्रालाच्याच म्हणण्यावरून हांगा दिसून येयल्लो आसा. आतां कुडचड्यार ह्या स्टेटमेंटा वयल्यान जो काल स्टेटमेंट तेणी केल्लो आसा त्या स्टेटमेंटा वयल्यान सद्या चर्चेक उत येयल्लो आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर, कुडचडे.